कार्यावळीचे मुखेल सोयरे म्हणून आमचे मदीं आसात ज्येष्ठ पत्रकार चेतन बाब आचार्य, येवकाराध्यक्ष श्री टी.आर. सदानंद भट, कार्याध्यक्ष आनंद बाब कामत आणि अखिल भारतीय कोंकणी परिशदेची सरचिटणीस स्नेहाबाई सबनीस हांचे कडेन तांणी सगळ्या मुखेल सोयऱ्यांक घेवन माचयेर येवन आपली बसका दिली। संमेलनाच्या आयोजनाक साबारान एका काळजान, एका मनान, एका ध्येयान, एका उद्दिष्टान कोंकणी आणि कोंकणी संमेलन जैतबद्ध जावचें ह्या उद्देशान फाटले 5-6 म्हयने वावुरल्यात। तांचे प्रतिनिधी म्हणून फक्त हांगा बसतात आमचे टी.आर. सदानंद पॅट्रन म्हणून जाल्लो आसा। तातूंत भितर चीफ पॅट्रन, मुखेल पॅट्रन म्हणून श्री पुरुषोत्तम मल्ल्या जांचें खूब मोठें योगदान फकत केरळ कोंकणी चळवळीक न्ही जाल्यार वट्ट कोंकणी चळवळीक लाभिल्लें आसा। ताचे भायर श्री आर.एस. भास्कर, गोकुळदास प्रभू, गोविंद बाब नायक, कर्नाटक, गोंय, दिल्ली, महाराष्ट्र आणि ह्या राज्यांतल्या वेगळ्या वेगळ्या शारांनी परिशदेची अधिवेशनां आणि साहित्य संमेलनां सातत्यान घडोवन येतात आणि सबंद भारतांतले आणि भारता भायल्यान सुद्दां केन्ना केन्नाय जेन्ना शक्य आसा तेन्ना प्रतिनिधी ह्या संमेलनाक अधिवेशनाक उपस्थित रावतात। एकठांय हाडप आणि कोंकणी कार्यावळी खातीर, कोंकणी चळवळी खातीर तांकां बांदून दवरप हो अखिल भारतीय कोंकणी परिशदेचो हेतू आसा, आवेस आसा। अखिल भारतीय आता आमकां आमचें संमेलन सुरू करपाक हरकत ना। माचयेर आशिल्ले सरस्वती सन्मान प्राप्त जाल्ले प्रभाव तातूंत भितर केरळ कोंकणी अकादमी आसा, केरळ साहित्य अकादमी आसा, एकमेळी आसा, भाशा प्रचार कोंकणी प्रचार सभा आसा। ह्या सगळ्या संस्थांच्या प्रतिनिधींनी जेन्ना जेन्ना आमच्यो बसको जाल्यो त्या वेळाचेर खूब व्हडा संख्येन आयले आणि आपली सेवा हांगा दिवपाक उत्स्फूर्तपणान ते तयार जाले म्हण आमकां इतल्या व्हडा संख्येन हांगा लोक दिसतात। केरळा येवन सादारण 600 वयर रजिस्ट्रेशन जावप संमेलना खातीर ही आमकां व्हड खोशयेची गजाल दिसता। एकठां हाडून हांगा हें संमेलन करचें हाचेर चड भर दिलो। आमचे कुणबी समाजाचे कुणबी समुदाय, वाणी समुदाय, बाकीचे हेर समाजातले लोक आमकां हांगा दिसतात। हांगा खूब जाणांनी बरें काम करून कोंकणी तिगयली। तातूंत भितर जी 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 मानाची नांवां आसात ती आमी हांगा ह्या सभोवताली वाठारा भितर जंय जंय नांवां दिवप। 96 चंकीलाय मागीर 2014 आमकां कॅलिकटाक घडयलें, आतां आमी घडयताय। केरळ एक सनू गांव, तुमकां गोवा एक कंपेर करतले जाल्यार गोवा पेक्षा ओल्ड गांव म्हळ्यार कोंकणी उलोवचे लोक उणाय। आमी कोंकणी उलयताय, कोंकणी खाताय, कोंकणी जिवीत करताय। हें आम सांगतीत म्हळ्यार आमकां अम्मा बापान शिकयल्ली मातृभास न्ही, आमकां फॉर्मल एज्युकेशन ना जाल्यार आमगे मायभास मातृभास आमी राखून दवरला। सर्व गांवांत वचून येयलेले डेलिगेट्सांक पळोवन खुशी दिसता। देव बरें करूं कामत मामान म्हळें की आमकां फॉर्मल शिक्षण ना म्हणून केरळांत सुंदर सुरभिल सुभाषिणी मधुर मनोहरी कोंकणी। सुंदर सुरभिल सुभाषिणी मधुर मनोहरी कोंकणी।
श्रेष्ठ तू या भासे लोकांतु नमन तुगेले पद कमलांतु श्रेष्ठ तू या भासे लोकांतु नमन तुगेले पद कमलांतु कोंकणी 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 आमची परंपरा आमची दाई अशी योजना गोंय सरकारान कार्यान्वीत केल्या रवींद्र केळेकार हांच्या नांवान भाशा पुरस्कार दितात गोवा कोंकणी अकादमी पुत्री भारत वर्षाली तू मात भारत बासेची तू पुत्री भारत वर्षाली तू मात भारत बासेची तू भारत वर्षाचे बासे समूहाक मार्गुद कोनु ऐलेली तू भारत वर्षाचे बासे समूहाक मार्गुद कोनु ऐलेली तू कोंकणी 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 बालक अम्मी ब्राह्मण वैश्य शूद्र क्षत्रिय दूर जल्ले बालक अम्मी ब्राह्मण वैश्य शूद्र क्षत्रिय दूर जल्ले आसु तू यो एक करूक ध्यासु आमगेले बासे दिवूक आसु तू यो एक करूक ध्यासु आमगेले बासे दिवूक कोंकणी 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 सुंदर सुरभिल सुभाषिणी मधुर मनोहरी कोंकणी श्रेष्ठ तू या बासे लोकांतु नमन तुगेले पद कमलांतु श्रेष्ठ तू या बासे लोकांतु नमन तुगेले पद कमलांतु कोंकणी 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 खूप मोठी ओळख आसा त्या खातीर तांकां राज्य तशेंच राष्ट्रीय आनी आंतरराष्ट्रीय पावंड्याचेर साबार पुरस्कार. So far as I am concerned, is a proud privilege, and I remain most beholden to all of you for having accorded this privilege to me. And I consider this as a privilege accorded to my language, Malayalam also. This conference once again reminds me of the great saying of Dr. S. Radhakrishnan, who says, Indian literature is one, even though written in different languages. This is all the more relevant in the contemporary literary scenario too, irrespective of the size of the society that speaks this language, which is as mellifluous as music. To put it in a nutshell, we can very well say that when you write in Konkani, what you actually do is enriching the literature of India in your own. Of invasion need not resort to arms and ammunition, with the net result that invasion will have a common. ह्या आयज उक्तावण सुवाळ्या वेळार पुस्तकांचें प्रकाशन जालें त्या सगळ्या लेखकांक प्रकाशकांक परबी भेटयता. गोंय, केरळ, कर्नाटक अशा वेगवेगळ्या राज्यांनी ह्या पुराय संमेलनाक प्रसार माध्यमांनी खूब तेंको दिलो. वयरपणां म्हाका पळयताना ताचो चेहरो काळो जावन बदललो म्हाका जळटालो. कपालाचेर फुटलो घाम थळातान पुसून भरादीक काळजान
पाठी घरच्या दारा कशी समजा सादर करचे. जय हिंद. दिसता कितलो असहाय दिसता. वाऱ्याका तागेल्या हाताचे झगमगी रोम हलता. तागेल्या कशी गलगली हलता. तागेले लांबट तो अशी दिसता की तागेल्या आई ताका तेल घालता आसा तशी दिसता. तागेल्या बाप्पाने म्हळ्यार तागेल्या बापसूने ताका फर्स्ट टाइम अंगडी वासाचे उड ताका म्हाका कालच्या एकच शब्द उलयता. वन ऑफ द मोस्ट वेल क्युरेटेड समाज कळ्ळें म्हळ्यार हेल्थ ऑफ ए सोसायटी, कार्डियोग्राम ऑफ ए सोसायटी, म्हळ्यार हेल्थ ऑफ ए सोसायटी, हार्ट ऑफ द सोसायटी कशी आसता म्हणून पळोवता की तुम्ही पोएट्री यू शुड सी. इट इज रिफ्लेक्टेड इन द पोएट्री. संबंधित अधिकाऱ्यां कडेन पावयतले अशें आमी धरून आमी उतर दितात. रोखडीच फाटल्या 2 दिसांनी खळमेस आसतना काँग्रेस सभा समिती ताचे ठराव, ताची मांडणी, ताची चिंतपा एका वर्साच्या उपरांत परत तांकां सांगता मेळचें. हांगा ह्या दुसऱ्या जाग्यार मेळचें कार्य सुरवात करता खातीर ह्या सभेत कार्या फाटल्यान अखिल भारतीय कोंकणी परिशद TR सदानंद भट कार्याध्यक्ष आनंद कामत हाणें तांचें योगदान आनी काम केलां. तुमच्या समेताच्या तर्फे हांव तांकां देव बरें करूं म्हणटा. ह्या सभेत फामाद बरोवपी जयंत कायकिणी, ऑल इंडिया कोंकणी परिशद आनी परिशद भंडारी यांच्या कर्नाल ह्या मानाच्या मनशांनी मानाची वेदी सोबयतात तेन्ना तांकां तांच्या पावलांक तुमच्या ताळयांचो आवाज दिजे अशी म्हजी हांव तकली बागां बरो येवकार मागता. आनी मुखलें कार्य सोबीत करून तांच्या हातांत आनी तांच्या मनात पातलयता आनी तुमच्या थंय पावयचे अशी विनंती करता. आनी पयल्यान पयलें आयच्या समस्त संबंद मान मनशाक येवकार करच्याक येवकार